आपूण कितें करून घेवंक घेतलेच. आनी तेन्ना मनीस हांगा ऑटोमॅटिकली पावता आनी तेज्या माध्यमांतल्यान कशें काम कशें काम जाता ते देवी खबर आसा. मेन म्हणजे की हांगा गुरू महाराज बसल्यात तांकां सगळें खबर आसा. आनी मुख्य म्हणजे कितें आसा की मनशाच्या जिवनांत सगळे गोश्टी मनशाक गावता, सत्ता गावता, त्याच बरोबर पयशे आसता. मनशाच्या जिवनांत आमी गृहीत धरता कांय गोश्टी की ते परमनंटलीच उरता. म्हाजे दोळ्यांतल्यान इतले हे येवपाक कारण फाटले फावट हांव जेन्ना आयल्लो आमी जुलयान हांगा पावल्ले आनी हांवें देवी कडेन मागून घेतलेले आनी हांवें मागून घेतलेले की ह्यो गोश्टी जे म्हाज्या मनान आहा ते हांव करून घेवंक सोदतां. आनी त्याच बरोबर मंजुनाथ भटजीच्या माध्यमांतल्यान म्हाज्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळी गोश्टी घडून आयल्यो. सिद्धार्थच्या माध्यमांतल्यान वयर सकयल जाले, मंजुनाथ भटजी आनी आमची चर्चा जाली की वेळ कमी आहा. पूण हांव एक तुमकां सांगूंक सोदतां की आयज म्हाज्या दोळ्यांत पाणी येवपाचो गरज इतलेंच. की देवीची शक्ती ह्या तरेची आसा तुमकां खरें दिसचें ना, कारण हांव मंजुनाथ भटजीच्या संपर्कांत आसता दोन दोन तीन तीन दीस. केन्नाय म्हाज्या मनान आयलें भटजी म्हाज्या आई खातीर कितें तरी. पुजा हांगा चालू उरोंक जाय म्हणून हांव सदां मागतां. आनी आयज योगायोग हें सगळें घडून आयलें आनी देवी थरयता की कितें जावंक जाय मनशाच्या जिवनान आनी तेच घडून येता. मंत्री आसलो काय मुख्यमंत्री तूं जालो काय मनशा कडेन खूब पयशे आसले, पूण मनशाने चिंतोंक जाय की हे विचार करपाची गरज आहा की आपूण हे पयशे जे देवीच्या माध्यमांतल्यान गावल्या हे गरिबा मदीं लोक जेंकां त्रासान आसता तेंकां आमी मदत करपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आयज हांव तुमचे मदीं आयलां, हांव उलोवंक सोदिनासलो. हांवें मंजुनाथ भटजीक सांगलें की हांव बेश्टो येतलो आनी वयतलो आनी देवीचे आशिर्वाद घेतलो आनी फोटो जेन्ना पळय कित्याक म्हाजे आई जी आहा ती बरी ना. आनी तो फोटो पळयल्यार तिजी याद आयली. दुसरी गोश्ट की ह्या तरेचे प्रसंग जेन्ना मनशाच्या जिवनाचेर वयता देवीचो आशिर्वाद आसल्यार आमी कसलेय प्रसंगाक तोंड दिवंक शकता. तिजे बी आरोग्य देवी जे कृपेन सुदरूंक लागला. आनी योगायोग मनशांनी एक विचार करूंक जाय की आमी ह्या जगान जेन्ना खंयचे तरी अशे एक आशिर्वाद आसता देवीचो की ज्या माध्यमांतल्यान मनशांनी एक वेगळे वाटचाल घेवन फुडें वचपाची गरज आहा. जेन्ना आमी आमचो धर्म, जेन्ना आमी आमचो विश्वास हेजेर आनी आमचो देवीन जो विश्वास आहा तो विश्वास केन्ना विसरता तेन्ना मनीस फुडें वचूं शकना. हे देवीचेर म्हाजो विश्वास इतल्या वर्सांचो विश्वास आसा आनी म्हणुनूच हांवें जेन्ना फोटो पळयलो म्हाका तिजी याद आयली.
आणि याद आयली इतल्याच खातीर कित्याक तिका जेन्ना दुयेंस जालें आमी तेन्ना ग्रहीत धरलेले की कांयच फुडें जावचें ना आनी आयुश्यान केन्ना खंयचो संकट मनशाचेर येता आनी तेन्ना आमी देवीचे शरणी येता देवीचो आशिर्वाद घेवपाक आनी देवीचो आशिर्वाद ह्या तरेचो आहा की मनशांनी विश्वास दवरल्यार म्हाका दिसता की खंयचेय प्रसंग मनशाच्या जिवनार आयल्यार तो प्रसंगाक आमी तोंड दिवंक शकता आनी आमी ताका टक्कर दिवन आमी फुडें वचूं शकता. आयज तिका कॅन्सराचो दुयेंस आसा आनी हांव आरोग्य मंत्री गोंयाचो जायते खातें म्हाजे कडेन आसा पूण देवीचो आशिर्वाद आसल्या शिवाय आयज आमी पळयता ती आयज जे पयलींचो रिपोर्ट आशिल्लो आयजचो रिपोर्ट आशिल्लो आयज आमी देवी कडेन आशिर्वाद घेवपाक आयल्या आनी गुरू महाराजान सदांच सांगलेले देवीचो आशिर्वाद तुमच्या वांगडा कायम अशे आसा देवीचो आशिर्वाद आसा पूण कांय गोश्टी तेंचे कडेन आयल्यार आमकां एक मनाक एक वेगळे तरेची शांती आनी वेगळे तरेचो आशिर्वाद आमकां गावता. देवीचो आशिर्वाद ह्या तरेचो आहा की खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रत्येक आमची आई प्रत्येक भयण प्रत्येक आमच्या ह्या परिसरातले आमचे ह्या परिसरातले आमचे सगळे भक्त आमी एकूच विश्वास दवरूंक जाय की हे जगान केन्ना केन्ना आमी पळयतात की लोकांक अहंकार जाता लोक विसरता की आपूण मनीस म्हणून आपूण कसो वयर सरला आनी हे जेन्ना विसरता मागीर देवी तुका लक्षांत हाडून दिता की तूं मनीस तूं ह्या जगानूच वेगळे तरेन तुजी रावपाची गरज आहा आनी म्हणूनच हांवें तेन्नाच्यान खूब देवीचे मनान जायते जायती सेवा करपाचें म्हाज्या मनान आशिल्लें पूण जो पर्यंत योग येना जो पर्यंत आशिर्वाद देवाचो गावना तो पर्यंत तूं देवीचे शरणी कसोच पावूं शकना. देवी स्वता आपोवन घेता कामां करून घेता आनी आयज हांव जें कितें आसा हांव देवी खातीर देवीचो आशिर्वाद आहा म्हणून हे सगळे आशिर्वाद म्हाज्या जिवनांत जें कितें बरें जावंक लागलां आनी जें म्हाज्या आईच्या जिवनांत बरें जावंक लागलां हांव फक्त म्हणटा की देवीचो आशिर्वाद आसा म्हणून म्हाका दिसता की आयज आमी ह्या लेवलाचेर पावल्यात तिजे आतां रिपोर्ट सुदरूंक लागल्या आनी हांव मागतां देवी कडेन सदैव ह्या आमी सगळे जे बसल्या हे आसन हें फक्त म्हाजे कडल्यान न्हू आमी सगळे भक्तजन जे आसा हांव फक्त माध्यम आमी सगळे जे भक्तजन आसा आमकां सगळ्यांक देवीचो आशिर्वाद आसचो गुरू महाराजाचो आशिर्वाद आसचो आनी हें आसन जें आयज आमी हांगा देवीच्या फुड्यान आमी आयज अर्पण केलां हें तुमी हें आमी एक परिवार जावन हें आमी अर्पण देवीक आमी करुया आयच्या दिसा इतलेंच सांगून म्हाजे दोन शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. ओम सत्यमिद सत्यमिद सत्या सत्यमदच्युत सत्यस्य सत्यमादाय सत्यमेवावशिष्यते. ओम भद्रं कर्णे विष्णुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यत्रा स्थिरैरङ्गैस्तुष्ट्वां सत्तनोभिरव्यशेम देवहेतैहदायो. ओम शान्ति शान्ति शान्तिः. ओम